नमस्कार, म्हजे नाव चेतना नाईक. वालोर तुमका गोंयकारा ह्या कार्यावळीत हांव तुमका सगळ्यांक येवकार दिता. वालोर तुमका गोंयकारा ह्या कार्यावळीत आमी तुमका अशा काय गोंयकारांची माहिती दितली, अशा काय गोंयकारांकडे ओळख करून दितली जे आपल्या पूर्वजांचो जो वारसो आसा ते फुडें व्हरत आसा. अजून ते आपल्या पूर्वजांचो जो व्यवसाय आसा तो मागीर खंयच्याय हितूंतलो आसूं पण ते आपले फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता. तर आज आमी आसा कुंकळ्यां आणि आमच्या बरोबर अशे एक गोंयकार आसा ज्यांच्या हातीन एक वेगळोच गुण आसा. ते आपल्या वखदांनी कितलेशेच गोंयकारांक काय भायल्या लोकांक हेही खबर ना पण ते बरे करतात. तर आमच्या बरोबर आसा रोहिदास बाब. तर रोहिदास बाब नमस्कार. नमस्कार. तुमचे नाव म्हणजे सारखे सांगात मातशे आमच्या हांकां. रोहिदास गणेश कुंकळयेकर. ओके. आणि अशें कळ्ळां की लोक तुमका दोतोर म्हणटात. सो रोहिदास बाब ते दोतोर हे कशें जाले? वखद दिवंक लागलो न्ही तेन्नाच्यान ते हे आतां हे जाले दोतोर म्हणटा कोण बाब म्हणटा अशें चालू. आता कितली वर्सां जाली तुमी वखद दिता? जवळ जवळ 27 वर्सां जाली. ओके. म्हणजे 98 बापूय एक्सपायर जालो तेन्नाच्यान हांव दिता. आणि तुमच्या घरान कितली वर्सां जाली चालू आसा? हे बरे पयलींच्यान आसा. आजो दितालो, हाजे नंतर बापूय दितालो. बापूय 98 एक्सपायर जालो 1998. तेन्नाच्यान मागीर हांव दिता. आणि कसले कसले वखद तुमी दिता? आमी दिता बरे पिणाचे, दया आंगार, तांबडे आंगार, कामीण, मुतखडो, पिंत खडो, अशें खूब तरांचे दिता. अर्थरायटीस म्हणल्यार आमी म्हणटा ते मराठीन हे म्हणटा संधिवात. डायबिटीस आसून दिता आयुर्वेदीक. आणि स्पेशल तुमचे अशें कितें आसा म्हणजे खंयच्या हितून तुमी चड म्हणजे लोकांक हे करता ते बी? वखद दिता चड प्रमाणात मुतखडो आमी चड दिता. पायल्स बिकळाचे, पायल्साचे आनीक मुतखडो ही सगळें चडूच दिता. डायबिटीस सुद्दां चडूच खूब आसता. चडशे तुमकां कित्यान लोक सांगतात की बाबा हे आमकां वखद चड बरें पडलें म्हणून? चडशें मुतो आमी कोणाक खूब जाता न्ही राती स 8 फावटी ते आमी चड बरें पडटा. आणि आता तुम्ही आता शिकपाक तुमच्या बापाय कडल्यान तुम्ही शिकल्या म्हटले. सो तुमकां शिकपाक कितलो टाइम लागलो? म्हणजे डेली ते बापूय दिता ते अशें दी पळप आमी ते. तेणी केन्ना म्हणप हें दाती पडलां, ह्या दया आंगार जाता तेका पडलां, खंयचें दूख चड जाता, आंग दुखता तेका अशें ती दाखयलें तिणी आनी व्हरोन दाखयलें दोंगरार झाडार. परत घरा कडेन दिता तें दाखयलां अशें करून करून चालू. पण आतां इतले तरेची वखदां आसा ती तुमकां म्हणजे याद दवरपाक कितें त्रास पडले? ना, ल्हानपणा पासून तुमी करताले? ल्हानपणाच्यानूच दिता जवळ जवळ 67 68 तेन्नाच्यान दिता. म्हणजे सदी ना, मदीं मदीं म्हाका तें दी सांगप आपूण बाजारात आमी गेलो जाल्यार हांव दिवतालो. आयताराचो दिवप, सगळीं न्ही थोडी थोडी दिवप. आता एक सांगा की तुम्ही म्हणजे तुमची आता तुम्ही जी वखदां दिता ती तुमच्या घरान आनी कोणा कोणाक खबर आसा? म्हणजे तुमची स्पेशली म्हाका कळपाक जाय की तुमची घरकान्न जी आसा तिका हितूंतले कितें खबर आसा? कारण जायती बायलांय तुमचे कडेन येता आसतली, तांकां उलोवपाक मातशे कितें तरी त्रास जाता आसतले. सो तुमचे कडेन उलोवपाक ती मागीर बायलां कडेन तिंका सांगता सारकें. थोड्यांक मुतो आमी त्रास पळय जाता ते दादल्या सांगता अशें ना, थोडी थोडी सांगता. आतां थोडी चड जाणटी आहा ती सांगना. पायल्स आसा न्ही तेवूय कितें आहा तेच पळयता आनी तो संडासा फाटी येता. आनी ते समज गाठी बिटी जाल्या जाल्यार थोड्या हांगा जाता खंय चेडूं येयले न्ही तेका तशी हांगा जाल्ली गाठ ते प्रेणी पळयलें आतां. ओके. आणि खंयच्यान लोक येता तुमचे कडेन? म्हणजे कुंकळेचेच लोक येता काय ऑल गोंयच्यान येता? आणि तुम्ही आता जी वखदां पळय तांकां दितात ती तुमकां कुंकळ्यानूच मेळटा आणि लागींच अशी कर्नाटका सुद्दां ते अनमोडार अश्यो हाडटालो. आतां हांव वचना थंय, आतां तो जनावर चड जाला, आतां वचना. पण तुम्ही थंय वचून थंयच्यान सोदून हाडटाले? दोंगरार मेळटाली तशें हाडी आमी ती. आणि आतां वचना. आतां ते हेमी जाले न्ही आनी लोकांनी सांगलें आतां हेवट्यो भोंवनाका म्हणून. हे चड जाल्या कोण ते अश्वाल. ओके. आणि आता तुमकां हांगासर लागींच अशी खंयची मेळटा वखदां? अशी दयांगार बी जाता ती मेळटा, आंग दुखता ती मेळटा,
कामणीची अशी मेळटा ती अशें मेळ मेळत ते दोंगरान भोंवून पळोवचें पडटा तें आनी आमकां ती जाणट्या लोकांनी खंय दोंगरार मेळटा ती सांगून दवरलेली आहा फॉर एग्जाम्पल ते आतां थंय ओल्ड गोवा आनी कदंबा रोड थंय तशें एक अशें झाड आसा तें पळोवपाक व्हडलें न्ही तेजे तो पाळ काडून बल्सांक घाली संडास जाता बल्सां भायर काडले की बंद संडास अशें आतां तें थंय आसा काय हांव नकळो तुका सांगो आनी ते आमचे जाणटे लोक सांगो कदंबान हाडून ते हांगा रोयल्लें कर्नाटकाचे हांगा अशें ते जाणटेले सांगो आनी खंय गोंयान ना ते हांगा समज आता तुम्ही हे तुमच्या भुरग्याकूय शिकयला हय आणि तोय वखदां दिता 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 ओके मागीर तुमकां अशें आतां म्हणजे तुमी तुमची फुडली पिळगी जी आसा ताका तुमी सगळे पास ऑन करतात हय दाखयता घरा आणि म्हाका सांगा हालींच कोविड म्हणून जाल्लो हय तातूंत तुमचे कडेन कोण लोक आयिल्ले येयल्ले हय आणि तांकां तुमी हील केला हय जाल्यार ओके म्हणजे खंयच्यानशे अशे लोक येताले चड म्हणल्यार कुडयच्यान ते एका घरां सगळ्यांकूच जाल्लो तिंका तो कोवीड तिंका तो दिवं नाका दोगा जाणां चड जालो तिंका टायम लागलो बाकीच्यां तो पळय घरां सगळीं आशिल्ली फॅमिली सगळ्या तिंका तो 4 दिसांनी ती सगळीं सारकी आनी 4, 5, 6 दिसांनी 8 दिसांनी सारकी क्लियर जाली आनी दोगा जाणां मातसो खूब टायम जालो भावा आनी भयणी तिंका सादारणपणे 2 म्हयने सुद्दां घेवचे पडले बसल्या उठोंक जायना गेले ते वखद घेवन मागीर भोंवोन लागले सादारण बरे दिवस लागले तिंका आनी कोणी मदीं मदीं आना ते एका हेणे जाताले 8-10 दिसां बरें तुमी आतां हे जे करतात ते लोकांची सेवा करपाक लागून करतात म्हणजे लोकांक बरें पडटा म्हणून करतात काय आनी कितें कारण आसा ना लोकांक बरें पडटा म्हणूनच दितात म्हणजे तुमकां हातूंतल्यान कितें फायदो आसा ते येयले जाल्यार कोण फुकट व्हरान न्ही कितें तरी दिता आणि गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमकां कितें सपोर्ट बीन आसा हरशीं सगळो सपोर्ट आहा गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमी रजिस्टर आसा तुमचे कडेन कितें कार्ड बीन आसा आणि तुमी खंय अशे कॅम्प बीन जाले जाल्यार वता वयता आपयता आमकां ओके म्हणजे पळय एकदां आमकां हांव गुजरात गेल्लो झारखंड आपयलो म्हाका ते रेल्वेन वचोंक कळना म्हणून हांव वचोना झारखंड गेलो आमी 8 जाण गेल्ले गुजरातान मागीर हळूहळू आतां चड ना ते बेंगलोर आशिल्लो पूण मागीर हांगाच घेतलो तिणी अशें मदीं मदीं आतां म्हाका सांगा की तुमी खंयच्या दिसा वखद दिता म्हणजे सदांच दिता सद्या हांव घरा आहा न्ही सदींच दिता आणि तुमचो पुतूय तुमी म्हणटा दिता म्हणून तो आयताराचो घरा आसलो जाल्यारूच दिता जाल्यार ना ओके बरें दोतोर आतां सध्या आमी पळयतात की आतांची जी लायफस्टायल आसा तितून म्हाका दिसता भुरग्यांक सुद्दां डायबिटीज आसता सो तुमी डायबिटीजाचें वखद दिता जर कोणाक जर तुमचे कडेन येवपाचें आसलें जाल्यार तांणी खंय येवपाचें हे आतां कुंडय गेटी वयल्यान देंवलो न्ही थंयच्यान कुंकळ्या रोड येयल्लो आसा कुंकळ्या येयलो काय तिरुपती देवूळ गावलें तिरुपती देवळा कडल्यान मागीर ती रायटान गाडी घेवपाची 2 रोड जाता रोखडेच तो पेड गावता 150 मिटरार सुमार थंयच्यान मागीर परत लेफ्टान गाडी घेवपाची दुरीवाडा म्हणून रोड बोर्ड लायलो आहा थंयच्या बरोबर आनी तो वयर सरता पेडा कडल्यान थंयच्या सारकी 1 किलोमिटरार घर आहा तुमचो नंबर बीन कितें आसा कॉन्टॅक्ट नंबर आमचो नंबर 9049934185 तर आमी आशिल्ली कुंकळ्या आणि आमच्या बरोबर आशिल्ले ते दोतोर रोहिदास गणेश कुंकळकर आणि तांचो एड्रेसूय आमी तुमकां दिला आमची जी वालोर तुका गोंयकारा ही कार्यावळ आसा ती आमी म्हयन्यांतल्यान 2 फावटी तुमच्या मुखार हाडटली एक 1 तारखेक आणि एक 15 तारखेक तुमकां जर अशें कोण खबर आसा जे आपलो घराण्याचो जो वारसो आसा ते फुडें व्हरतात आणि तुमकां दिसता जर तेंच्यांनी बीन सगळ्या गोंयकारां मुखार येवचें कशें जाल्यार आमकां कमेंटान कळयात किंवा आमी जो नंबर दिता तांचेर आमकां कॉन्टॅक्ट करात देव बरें करूं